आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. बरें तें सोदा आनी न्हय वायट, तेन्ना तुमी चियेतल्यात आनी तुमी सांगतात त्या प्रमाणे सर्वेस्पर दळबरांचो देव तुमचे सवे आसतलो. वायटाचो द्वेष करा आनी बऱ्याचो मोग करा. शहराच्या दारवट्या कडेन न्याय स्थापीत करा. तेन्ना सर्वेस्पर दळबरांचो देव जुजेच्या उरलेल्या लोकांची दया करीत. तुमच्या परबांचो हांव द्वेष करतां तांचो म्हाका कांटाळो येता. तुमच्या दाबाजीक जमती म्हाका मानवनांत. तुमी होम आनी अन्नर्पणां केल्यारय हांव तांचो स्विकार करिना. सरबेल्या गोरवांच्या शांती बलयांचेर हांव नदर पर्यंत मारिना. तुमच्या गितांची बोबाट मुचेतावन पयस करा. तुमच्या किन्नाऱ्यांचे संगीत मुच्या कानार पडोवंक दिनाकात. बगार नीत उदका भाशेन वाळोवन दी आनी प्रामाणीकपण थांबा नासता व्हांवतेल्या व्हाळा भाशेन. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आयक मुजे परजे हांव उलयतां. इस्रायेला तुजे विरोध रुजवात दितां. हांव देव तुजो देव. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुज्या बलिदाना पासत हांव तुजे दोशान करिना. तुज्यो होम भल्यो सदांच मुचे मुखार आसात. तुज्या घरांतलो पाडो हांव घेवचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे म्हाका नाकात. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. कित्याक रानांतल्यो मनजाती मुच्यो दोंगराचेर हजारांनी आसात ती सावसां मुची. अंतराळाच्या सगळ्या सुकण्यांक हांव वळखतां. शेतांत भोंवतात ते सगळे मुचे. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. म्हाका भूक लागली जाल्यार हांव तुका सांगचो ना. कित्याक संवसारांनी तांतू भरला ते सगळे मुचे. हांवें कितें बैलाचें मांस खावंक जाय आनी बोकड्याचें रगत पियोंक जाय. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. पूण कोट्या मनशाक देव सांगता, मुच्यो आज्ञा कित्याक परत परत उसारताय. म्हजो करार कित्याक सदांच तुज्या वंटाचेर. कारण तूं शिस्तेची बेपारवा करताय. मुची उतरां तुजे फाटल्यान उडयताय. श्लोक. नितीवंतांक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत तो पेले तडीक उतरून गादारेन घरांच्या गांवांक पावलो. थंय देंवचार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वचूंक कोणूच धैर्य घेनातलो. आनी ते भोब मारून म्हणाले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे कबरेक तूं कित्याक आयलाय? थारायल्या वेळा आदींच तूं आमकां दगदूंक आयलाय कितें? थंयच लागसार साबार दुकरांचो एक हिंड सरतलो. देंवचार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले, हांगातावन तूं आमकां भायर धांवडायताय जाल्यार आमकां त्या दुकराच्या हिंडांत धाड. जेजून तांकां म्हळें, वसा. तक्षण ते भायर सरून दुकरांत प्रवेश जाले आनी सगळो हिंड धांवन वचून कडश्या वयल्यान सरोवराक उडोवन उदकांत बुडोवन मेलो. तितल्यार दुकरांचे सोरोपी फोडले आनी शहरांत वचून सगळी गजाल आनी प्रत्येक जावन देंवचार लागलेल्यांक कितें घडलें तें सगळें थंय तांणी सांगलें. हें आयकून शहराचो सक्कड लोक जेजूक मेळोवंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयतच तांच्या गांवांतलो ताणें वसात जाय म्हणून ताचे लागीं परतूंक लागलो. देवाचे उतर हे वखाणी तुका क्रिस्ता.